हांव अगुस्टीन फेर्नांडीस पोंडा पिपल्स कार्निवल कमिटीचो हांव अध्यक्ष जावन आसा. तेच भशेन आमचे कडेन आहा रिवा पेरीस सेक्रेटरी, आमचो आर्मान कोऑर्डिनेटर, आमचो बाबूश फेर्नांडीस होय मेंबर आमचो कार्निवल कमिटीचो. सांगपाची गोश्ट म्हणजे फोंड्यान आमी कार्निवल 16 तारखेक दवरला सोमाराक. हांव विनंती करता सगळ्या फोंड्याच्या लोकांक की 1 लाख चडांत चड लोकांनी हितून भाग घेवचो ह्या कार्निवल फ्लोट परेडाक. आनी फोंडेचो कार्निवल हो पोंडा पिपल्स कार्निवल हो सक्सेस जाला ह्या लोकांच्या हातीन आसा. आनी हांव समजता 16 तारखेक चडांत चड लोक येतलो आनी हो कार्निवल फोंडेचो सक्सेस करून दाखयतले. कितले पार्टिसिपंट आसतले? आमचे चडांत चड 12 फ्लोट्स आसतले. त्या भायर आमचे गाडयो आसतल्यो जिप्यो बऱ्यो बऱ्यो. त्या भायर आमचे सिंगल कॅटेगरी हे जोकर्स ती कॅटेगरी आसतली. तेच भाशेन आसतलें फॅन्सी कॉम्पिटिशन. ग्रांट मेळना तुमकां? आमकां गव्हर्मेंटान पोरू केलो, आमकां ग्रांट दिवना. ह्या वर्सा पळय हांवें अपील केलें आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टर बाबू गोवन फोंडेक अपील दिलें. तर दिसांनी आमकां ग्रांट दिवना. तेन्ना आमी लोकांक विचारलें आमच्या फोंडेकारांक आमी हो कार्निवल करपाचो हो ना. त्या म्हळ्यार आमी कितें तर दिता आनी त्या पयशांनी आमी तुमकां मदत करता. त्या पयशांनी तुमी फोंडेचो कार्निवल करा. तुम्ही पर्सनल भेटिल्ले ताका? पर्सनली मेळिल्ले? हय, पर्सनल म्हणजे तो मेळना आमकां. तेजो सेक्रेटरी आहा त्या कडेन ते लॅटर दिल्लें आमकां ग्रांट दिवचो म्हणून. आनी कितें सांगलें? कांयच सांगूना? कांयच मेळना आनी तेजो रिप्लाय कांय ना आज पासून. ओके. सो आतां कसो कितें मॅनेज करता तुमी? आतां आमी फंडींग म्हणजे आमचे फोंडेचो लोक जो आसा सगळो तांकां आमी सगळे मेंबर मेवले. आमचो रिसीट बूक घेवन कार्निवल कमिटीचो रिसीट बूक घेवन गेले आनी आमकां लोकांनी कितें दिवपाचें तें क्वेश्चन दिलें. सगळे पॉलिटिकल पार्टीक मेळ्ळे तुमी? पॉलिटिकल पार्टीर म्हणजे आमकां विश्वनाथ अपूर दळवीन पयलें म्हणलें एकूच उतरान सांगलें तुमी फुडें चला, आपूण तुमच्या कडल्यान आसा. फ्लोट खंयच्यान परेड खंयच्यान स्टार्ट जातली? आमची फोंड्या 30 पोंडा ते बस स्टँडार आमची सोंपतली वाया स्टेट बँक सेम रूट. पोरून जाल्लो त्याच रुटान येतले. ओके रिवा, थँक्यू. कितल्या स्टार्ट जातली? आमी 4:30 म्हणला पूण 5 नक्की तर चालू जातली. मंडे 16 तारखेक. 16th of March, 4:30 p.m. starting from Tiscar, old bus stand over here. And we are inviting people to participate more and more into this. So please come forward. Again, appeal to the people because government is not supporting us. People, you have to come out. We have to show that we need Carnival in Ponda. We are willing to participate. We have participants. We have people who are supporting. So government, we request your support in future, and people, we request your support this year. So all of you come out in big numbers. We are going to be having this parade starting on the 16th of March, 4:30 p.m. And King yeah, the announcement of King Momo. We have a King Momo who would be Loyal Fernandez. Yes. And the Queen accompanying him would be Trisha Pereira. Yeah. Okay, thank you. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.